मंगळा भयणानो आनी बाबानो, ह्या आजच्या शुभ वर्तमानान आमकां दोन मुद्दे मेळटात. एक मागण्यांचें जिवीत. जेजू कसलेय आपोस्तल कार्य करचे आदीं आनी कार्या उपरांत थोडो वेळ एक सुरो देवाताय सारतालो, मागणें करतालो. सकाळच्या पारार 5:30 सुमार तो एक सुरो मागणें करतालो आनी उपरांत सांजचो हांवें पळयलां दोंगरार एक सूर्य जाग्यार जायतो वेळ मागणें करता. मागणें केल्या उपरांत तो आपल्या शिसाच्या खंय गेल्या तें पळोवंक वयता आनी शीस दोयऱ्यार आसले. दोयऱ्यार तांचे होड्डें उत्सांबळ दोयऱ्यान बडबडतालें. तेन्ना ते जेजूक दोयऱ्याचेर चलोवन येता तें पळयलें, भियेले. तांकां दिसलो भूत येता म्हूण. पेद्रून म्हटलें भूत बोवाळ मारलो. तेन्ना जेजून म्हटलें भियेनाकात, हांव तो. पेद्रू म्हणटा सायबा तूं जाल्यार म्हाका तुजेशी येसो कर. ये म्हटलें ताणें. आनी पेद्रू जेजू तांय वचूंक लागलो. पूण तो जेजूक ना पळयता उत्संबळ दोयऱ्याक पळोवंक लागलो आनी बुडोवंक लागलो. आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. वादळ, दूख त्रास, निराशी जाता तेन्ना आमी देवा लागीं देवाक पळोवच्या बगर आमच्याच शक्तीचेर अवलंबून आमच्या जिवितांत जे दुखाक आनी त्रासाक आमी फुडो करूंक सोदता मागीर जायना जाता, बुडतात. जेजू म्हणटात हलक्या बावाळताच्या शिसा तुका खबर आसली हांव म्हूण आनी तरी आसतना तूं विस्वास दवरिनाय. पेद्रूचे वायट कितें, जेजूचेर नदर न मारता, देव आसा म्हूण न पळयता, उत्सांबळ दोयऱ्याक पळयता आनी भियेता. तर आमच्या जिवितांत जेजून भासायलां हांव तुमच्या बरोबर आसा, मोरो पर्यंत हांव आसतलो. तुमचे कुरीस खांद्यार मारात आनी तुमचे वाट चलात. तुमचे सदांचे जिवीत हांव तुमच्या बरोबर आसा हें सोजमून तुमचें जिवीत जियेयात. आनी सो तें मागण्यांचें जिवीत गरजेचें, भावार्थाचें जिवीत गरजेचें. देवाचेर आमी भावार्थ दवरून आमचें सदांचें काम, सदांचें जिवीत आमी चलयलें जाल्यार जेजू म्हणटा भिवची गरज ना, कोण तुमकां तुमचो जीव घेवंक शकना. सो स्थिर भावार्थान आमी सदांचें जिवीत जियेलें जाल्यार स्वर्गीचें सूख आमकां ह्या संवसारांतूच अनुभवूंक मेळटा.